Lord,
जुवाबा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजूच्या खुर्साशी ताची आवयची भयण क्लिओफासाची पोतीन मारिया आणि मागदालियाचे मारिया त्यो उभ्यो आसल्यो. आपल्या आवयक आणि तिचे कुशीक आसलेल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेजून आवयक म्हणे, ओस्तोरे हो तुजो पूत. उपरांत शिसाक म्हणे, ही तुझी आवय. आणि त्या वेळार खावन शिसान तिका आपणाची म्हणून घेतली. जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. हे मोगाच्या भाव भयणांनो, आतांच आयकलेल्या शुभ वर्तमानान आम्ही पळयता आंकवार मारिये सांगता आनीक दोन अस्तोऱ्यो आसात. मागदालेची मारिया आसा आणि सालोमे आसा. आणि तिघाय जाणा जेजूच्या खुर्साचे वाटेर वांटो घेतात. जेजूक आपलो सांगात दितात आणि खुर्साचे मुणी ही तिघाय उबी आसात. मोगाच्या भाव भयणांनो, खुर्साचे मुणी ह्या तिघाय अस्तोऱ्यांचो अणभव वेगवेगळो. कसलो अणभव या तीन अस्तोऱ्यांचो काय? पयली आसा अस्तोरी मारिया मागदालेन. खुर्साचे मुडी तिका कितें मेळ्ळें काय? किणें कितें अणभवलें काय? एट द फूट ऑफ द क्रॉस मेरी मॅग्दलीन फावंड अ प्लेस ऑफ रिडेम्पशन. खुर्साची मुडी उबी रावून मारिया मागदालेनान आपली सोडवण फावो जाली. मोगाच्या भाव भयणांनो, मारिया मागदालेनाक तुम्ही वळखतात? जायत्या जाणांक मारिया मागदालेनाक सारक्यो वळखना. थोड्या जाणांक दिसता मारिया मागदालेन
पोर्तुगालान सापडलेली उस्तरी म्हणून एरान दिसता मारिया मागदालेन सिमाच्या घरांत जेजूचे दुकानी पांय धुलोले ती उस्तरी म्हणून पूण बाकी दुकास आपल्या शुभ वर्तमानांत आठव्या आग्रेस्वरान मारिया मागदालेनाची ओळख करून दिता आनी तिचे तिचे विशीं एकूच वर्ण बरयता मारिया मागदालेन ती उस्तरी जिचे वयले जेजून सात देवचार काडलेले आनी त्या फुडें कसलेच आमकां तिचे विशीं बरयलेले मेळो ना कसो देवचार काडलो काडले उपरांत मारिया मागदालेनाचे रिएक्शन कितें आसले हे कांयच बरयलेले आमकां मेळो ना वर्षी आमी जेजूच्यो मिलाग्री पळयल्यो वो जेजू देवचार काडटा तें पळयले आमकां जायते डिस्क्रिप्शन बारीक सारेन मेळटा कितें जालें जेजून कसलीं उतरां वापरलीं देंवचार सोडटना त्या मनशाक कसले त्रास जाले देंवचार सोडून गेल्या उपरांत त्या मनशाचो जेजूक जबाब कितें जालो हें सगलें हरशीं आमकां दुसरे मिलाग्रींनी मेळटा पूण मारिया मागदालेना विशीं ही एकूच वळ आसा तिचे वयले जेजून सात देंवचार काडले आनी देखून मारिया मागदालेनान कितें अणभवलें तेतून आमकां पळोवंक जाय जाल्यार आमी खुर्साचे मुडी वचूंक जाय खुर्सा मुडी मारिया मागदालेनान गमले जेजून आपल्या पासून कसले त्याग केल्यात ते वॉट प्रायस जीजस हॅड टू पे फॉर हर हे मारिया मागदालेनान खुर्सा मुडी गमून येयले आनी कितें केल्लें जेजून तिचे पासून तिच्या जिवितांतलो काळोख काडचे खातीर जेजून सोर्गीचो उजवाड सोडून काळोखी संवसारान आयलो हें तिका गमून आयलें आनी आपणाक देंवचाराची चोपक्यांतली सोडोवचे खातीर जेजून बापाची मोगाची वेंग सोडली हें तिका गमून आयलें कित्याक खुर्साचेर खेळायलो आसतना जेजू म्हणटलो बापा म्हज्या कित्याक म्हूण तुवें म्हाका सोडलय ही उतरां मारिया मागदालेनान सगल्या परस बरी सोमजली कित्याक साबार वर्सां देंवचाराच्या चोपक्यांत ती आसली आनी आतां तर जेजून तिका सोडलोली जाल्यार जेजू बापाची वेंग सोडून तिचे पासून ह्या संवसारांत आयलो म्हूण तिका थावें जालें त्या वेळार तिका ही उतरां आपणाक म्हणली कशी दिसली कित्याक देंवचाराची पासांची टिका सोडून जेजून बापाची वेंग सोडची पडलेली आनी तशें जाल्यार मोगाच्या भाव भयणांनो आयज दर एकल्याक आमी मारिया मागदालेनाचे सुवातेर घालुया आयज दर एकल्याक आमकां अणभव येवंक गरज की म्हज्या पासून जेजून कितें केलां म्हज्या पासून जेजू बापाची वेंग सोडून मनीस स्वयं येवन ह्या संवसारांत जियेलो आनी खुर्साचेर मरोन आमकां सुटका फावो केली आयज सगळीं मारिया मागदालेना भाशेन आमी ह्या कोवीद जाग्यार आसा आमी अणभवुया की जेजून म्हाका सोडवण दिली लेट अस रियलायज वॉट प्रायस जीजस हॅड टू पे दुसरी वस्तोरी जी आसा ती आसा सलोमे आनी तिका कितें मेवलें काय एट द फूट ऑफ द क्रॉस सलोमे फावंड अ प्लेस ऑफ रिब्यूक खुर्साचे मुडी उबी रावन सालोमे आपलीच लॉस दिसली सालोमेन तुमी वळखतात कोवी पुस्तक तिचे विशीं आमकां सांगता ती जावन आसा झेबेदेवाची पोती आनी तिका दोन पूत आसात जेम्स आनी जॉन तांची खबर आमकां मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत विसव्या आग्रेस्वरांत मेळटा आनी तुमकां उगडास आसा जाल्यार ती जेजूशी येता आनी जेजूक सांगता म्हज्या ह्या दोगांय पुतांक एकल्याक तुज्या उजव्याक आनी दुसऱ्याक तुज्या दाव्याक बसय आनी जेजू त्या वेळार तिका म्हणटा कितें मागता ती तूंच नकय हांव पियेतलो तें पात तांच्यान पियोंक जाता ह्या उतरांचो समज तिका त्या वेळार मेळूंक ना पूण आतां खुर्साचे मुडी उबी रावून तिका आपलीच लॉस दिसली शी फावंड अ प्लेस ऑफ रिव्यू कित्याक लॉस दिसली कित्याक ती सोदताली आपल्या पुतान शिवासोन एक पदवेचो जागो जी तूं बसोन आसतले म्हजे पूत एकलो दाव्याक बसतलो एकलो उजव्याक बसतलो तरून सोदताली ती
पण आता जेजूच्या दाव्याक आणि उजव्याक कोण असा? दोन खुरीस असतात आणि खुर्सार खिळायलेले दोन किरमिदोर असतात. तिचे पूत खुंय असा? देखून हे उस्तोरेक त्या जाग्यार आपलीच लॉज दिसली. आपणे मागलेले जेजू लागी कितें आणि हांगासर हांव पळयता कितें. मोगाच्या भाव भयणांनो, तिणें पोदवेचो जागो आपल्या पुतांक सोदलेलो, पूण जेजूच्या खुर्सा मुळी पोदवेचो जागो नासलो. जेजूचो खुरीसूच लोजेचो आसलो आनी जेजूच्या दाव्याक आनी उजव्याक किरमिदोर आसलोले. तिचो एकलो पूत जुवांव ती आसलो, पूण दुसऱ्या पुताची खबर आसलो. त्या जाग्यार तिका आपलीच लॉज दिसली. मोगाच्या भाव भयणांनो, आयज साबार फावटी दिसा दिसपट्टी जिवितांत आमकां सगळ्यांक पोदवेचे जागे आवडटात. आमकां सगळ्यांक फामाद जावन नांव जोडूंक आमकां बरें लागता, पूण खुर्साचे मुळी आमकां लागणीकाय दिश्टी पडटा, लॉज दिश्टी पडटा. कित्याक जेजू लोजेचें मरण फावो जालें. आयज असली खालतीकायेची मनशां जावन सालोमे आमकां उगडास करता. आनी तिसरी वस्तोरी जी आसू वर्तमानान आमी पळयता, खुर्साचे मुळी आसा ती जावन आसा मारिया, जेजूची आवय. तिणें कितें अणभवलें काय खुर्सा मुळी? मेरी द मदर ऑफ जीजस एट द फूट ऑफ द क्रॉस फाउंड अ प्लेस ऑफ रिवॉर्ड. खुर्सा मुळी आंतवार मारियेक एक इनाम मेळ्ळो. कसलो इनाम आनी कित्याक इनाम? जेजून तिका एक इनाम दिलो. कित्या पासत? कित्याक आख्खें जिवीत भर तिणें दूख खुशालकायेन सोसलेलें. मोगाच्या भाव भयणांनो, आंतवार मारियेच्या जिवितांत कसलें दूख आसलें तर? पयले सुवातेर मोगाच्या भाव भयणांनो, मेरी सापड मेंटली. तिचें मन घुसपा गोंदळांत पयलेंच सापडलें जेन्ना बडवो गाब्रियेल तिका ही बरी खबर घेवन आयलो, तूं देवाच्या पुताची आवय जातली. घुसपा गोंदळांत ती सापडली, कितें करचें तें तिका समजलें ना. मेरी सापड मेंटली. दुसरे सुवातेर मोगाच्या भाव भयणांनो, मेरी सापड फिजिकली. 9 महिने जेजूक आपल्या कुसव्यान सांबाळून झुजे बरोबर गाडवार बसून नाजरेतांत येवन आनी उपरांत आपल्या बाळकाक जेजू गोरवाच्या गोट्यान जल्मां घालून तिचे कुडीक जायती दूख जाली. जी कोण तुमी आवयो हांगासर आसात, ही दूख तुमकां बरी समजतली. आनी ही कुडीची दूख आंकवार मारियेकूय जाली. त्या उपरांत मोगाच्या भाव भयणांनो, मेरी सफर्ड इनसिक्युरिटी. वो सुरक्षीतपण तिणें अणभवलें जेन्ना रातच्या वेळार गोडव्यान सांगलें, आतांच्या आतां बाळकाक आनी ताचे आवय घे आनी इजिप्ताक पळून वच. कितें भोगोंक ना जायत आंकवार मारियेक? नाजरेताकूच जागो ना. आतां बोडवो झुजेक सांगता इजिप्ताक पळून वच आनी झुजे तयार जाता. तुवें आनी कितें मेळटलें ह्याची तिका खबर ना. कितलें उणेपण तिका भोगूंक ना जायत आपल्या घरकारा बरोबर वचून. फाल्यां म्हाका कितें रावता हें चिंतून आकांत आयलो आसतलो तिचेर. तरी आसतना ती गेली. शी सफर्ड इनसिक्युरिटी. वो सुरक्षीतपण तिणें अणभवलें. त्या उपरांत शी सफर्ड इमोशनली. तिच्या भावनांक जायती दूख लागली जेन्ना तिणें आयकलें की जेजू पासत साबार इनोसेंट भुरग्यांचो जीव हेरोदान काडला. मोगाच्या भाव भयणांनो, आयज तर पेपराचेर केन्नाय कोणी भुरगें मेला म्हणून आमी वाचलें वो कोणाच्याय भुरग्यांक एक्सिडंट जालो म्हणून गमले आमी रोखडीच चुरचुरता आनी म्हणटा चुरचुरे तांचे दुस्मानांक पासून सायबा अशें निर्मू नाका. तशें जाल्यार मोगाच्या भाव भयणांनो, आंकवार मारियेक भितरल्यान कितली दूख जाली ना जाय जेन्ना तिका गोमून आयलें म्हजो पूत सुरक्षीत उरलो इजिप्ताक वचून, पूण ताच्या पासून हेरोदान इनोसेंट भुरग्यांचो जीव काडलो. कितली खोल तिका जावंक ना जाय हिवूय खोल तिणें भोगली. त्या उपरांत मोगाच्या भाव भयणांनो, आमी पळयता आंकवार मारियेन अणभवलें द ग्रोईंग सेपरेशन फ्रॉम हर सन. इलो इलो पूत तिच्या सोशिलो पयस येता तें तिणें अणभवलें. आनी हाचो पयलो अणभव तिका मेळ्ळो जेन्ना जेजू देव मंदिरांत सांडलो.
आणि त्यांना जेजून तिका म्हणे माझ्या बापाच्या घरा वाचूंक जाय म्हणून तुका खबर नासली. तेन्ना अंकार मारिये कोणबो उमेवलो की आता म्हजो पूत म्हज्या घरांतल्यान इलो इलो भायर येतलो. आनी उपरांत आमी पळयता जेजू जेन्ना भौशीक वावर सुरू करता जेजू आपल्या घरा पत्तो ना. म्हाका अशा भाव म्हणलो अंकार मारी हे दूख अणभवून पडले की आपलो पूत आपले घर इले इले सोडून वेता. आयज म्हाकाच्या भाव म्हणलो साबार मावडी आमची भुरगीं कॉलेजीक लागून वावराक लागून आमचें घर सोडून पयस रावतात. आमकां कितले दूख जाता. आयज कितल्या सासूमाय मदें सुरे मदें पडना. कित्याक सासूमायक दिसता म्हजो पूत आतां म्हाका सोडून भायलेचोच जाला म्हूण. आनी आमकां तर इतलें तर दूख जाता आमच्या हातांतलो मनीस पयस जाता म्हणून जाल्यार आंकवार मारिये कितलें जालें ना जायत. तिकाय हो अणभव जालो की तिचो पूत आपणाक सोडून पयस वेता. ग्रोईंग सेपरेशन फ्रॉम हर सन. त्या उपरांत म्हाकाच्या भाव म्हळ्यार न्हू मेरी एक्सपिरियन्स गॉसीप. लोक चाडयो कोत्ता खबरो कोत्ता ते कितें अणभवले. कित्याक गांवांत बोवाळ जालो की जेजू बेलझेबूल देंवचाराचे पदवेन मनशांक बरी कोत्ता. कितली खोत जाली ना जायत जेजूचे देंवचार बसला म्हणून तिणें आयकना फुडें. लोकांच्यो चाडयो लोकांच्यो खबरो तिणें अणभवल्यो हेंवूय दूख तिणें सोसलें. आनी सोर शेवटी म्हाकाच्या भावा भेणान तिच्या काळजांत भालो तोपता तशें सिनियावान सांगलेलें तशें दूख तिणें अणभवलें जेन्ना तिणें पळयलो आपल्या पुताक सोयत्यांचो मार पडटा कांट्यांचो मुकूट घालता खुर्साच्या भाराखार पडटा आनी शेवटाक खुर्सार खिळावून आपलो प्राण सोडटा. तो आयज म्हाकाच्या भावा भेणान खंयचेच आवयक बापय आपलो पूत वा आपली धू मेलोली बरी लागना वो मेलोली पळोवंक बरी दिसना. अंकवार मारी एकूय दिसलें ना. तरी आसतना हे सगळें दूख तिणें सोसलें. म्हाकाच्या भाव भयणांनो अंकवार मारिये विशीं पवित्र पुस्तक तिच्या दुखा विशीं आमकां एकूच सांगता हे तिणें सगळें आपल्या काळजांत बाळगून दवरलें. तिणें केन्नाच देवाचेर शीण केलो वो देवा लागीं झुजली म्हणून आमकां मेळ्ळो. आनी देखून म्हाकाच्या भाव भयणांनो अंकवार मारियेन आपल्या आख्ख्या जिवितांत सगळें दूख हुशारकायेन सोसलें ओगेपणान सोसलें सायलंट सफरी. ह्या पासून म्हाकाच्या भाव भयणांनो खुर्सा मुडी जेजू तिका एक इनाम म्हणटा. कितें इनाम हें आपल्या आवयक दिवन जेजूच्या हातान कितें आसा काय. आपल्या आवयक निमाणो पार्टी गिफ्ट कसो एक इनाम पासून दितलो जाल्यार जेजूच्या हातान कांयच ना. आपली आंगवस्त्रां पासून काडून दितलो जाल्यार आंगवस्त्रां ताचे लागिना. कित्याक सैनिकांनी सोडती घालून ताचें आंगवस्त्र वांटून घेतलें. जाल्यार आतां ताचे लागीं एकूच वस्त आसा ताचो मोगाचो शीस आसा. एट द फूट ऑफ द क्रॉस मेरी फावंड अ प्लेस ऑफ रिवॉर्ड एंड द रिवॉर्ड वॉज अ न्यू रिलेशनशीप. एक लोवी सोयरीगोर जेजून अंकवार मारियेच्या हातीन घातली जेन्ना जेजून म्हळे वस्तोरे हो तुजो पूत. आनी पवीत पुस्तक आमकां सांगता त्या वेळार सावन जुवांवान तिका आपली म्हणून घेतली. एक लोवी इश्टागोर एक लोवी सोयरीगोर जेजून तिका इनाम कसो दिता. आयज ही सोयरीगोर ताचे वरवीं आमकां सगळ्यांक मेळ्ळ्या. देखून आयज आमी सगळीं तिका आमची सोयरीची आवय म्हणून वळखता. म्हाकाच्या भाव भयणांनो एट द फूट ऑफ द क्रॉस मेरी फावंड अ प्लेस ऑफ रिवॉर्ड. आनी हो इनाम तिका दिलो कित्याक आपल्या जिवितांत तिणें दूख ओगेपणांत आनी खुशालकायेन सोसलें. जाल्यार आयज आमकांय सगळ्यांक देख आमच्याय दिसा दिसपट्टे कोस तर आमी खुशालकायेन विंगयलें जाल्यार आमकांय जेजू एक इनाम दितलो. आनी हो इनाम आमकां सुर्गीच्या राजाक मेळटलो जेन्ना जेजू आमकां सगळ्यांक आपल्या घोपान घेतलो. आनी पवीत पुस्तक आमकां सांगता तशें वी वील सी हीम फेस टू फेस एज ही आसा तसोच आमी जेजूक पळयतले. तर हो इनाम दोरेकल्याक आमकां फावो जावन आनी अंकवार मारियेन सोसल्या तशें कोश आमी सोसून फावो तें बळ आनी कृपा आमकां दी म्हूण आयच्या दिसा आमी मागुया. प्रार्थुया. सर्वेस्वरा आमच्या बापा तुज्या पुताक खुर्सार उबाडलो तेन्ना ताची आवय ताच्या कोश्टार दुखाचो भागेली जाली. आनी खुर्सा मोळी उबी आसून सासणाची जाणवाय तुजे मांदावळीन तिणें ओळखून घेतली.
ह्या संवसारांत जेजूच्या कोश्टांचे मोगान वांटो घेवंक आमकां तुजी कृपा फावो कर आनी ताच्या पुनर्जिवनपणाच्या वैभवान एक दीस आमकां पावय क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं देवाचो आदार आसूं सजा काल आमचे थंय आमीन.